म्हणटा म्हणटा तूं ऑपोजिशनान मागला ते परमिशन जाल्यार आमी सेशन करूंक वचिना न्हू पयशे उसाय पडना मरे आतां कितू लोकांक आतां पयले आमच्या भुरगेपणांत आमी आयकताले कान कितें जालो म्हण कोण आयकल्यार आदरान आतां पळय मरे 60% कॅन्सर मरे पयलें म्हणटाले काळजां हाती गेलें म्हणून एकल्याक आतां 50% हाती काजरा काळजाचो तीग जाणां डायबेटीक आसताली 90% डायबेटीक आनी हें आतां हांव वालोर दिता विश्वासता विश्वासता वालोर कित्याक पयले पाटी तें ढोलें इशू डिस्कस जावंकूच जाय पयलो फस्ट म्हणटा इम्पॉर्टंट तुमी सपोर्ट करता ऑपोजिशन सारको इशू आमचो फूल सपोर्ट